Construction has officially begun on Goa's first foot overbridge equipped with lift and escalator at the Fulanzo Khuris in Bambolim along National Highway 66. The Rs 6 crore project, taken up under the Road Safety Annual Plan on an EPC basis, is designed to improve pedestrian safety at one of the state's busiest and accident-prone highway crossings. The structure will include elevators, escalators, and basic amenities, aiming to provide safer and easier access for devotees and reduce accident risks in the area. नमस्कार. समेस्तांक खुशालकायेचो येवकार. सामान्य जनता, विद्यार्थी वर्ग आणि बांबोळे वाठारांतल्या रहिवाशांक खुशाल जावपा सारकेंच एक नवें उदरगतीचें बेस बरें पावल गोंयच्या PWD पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटान मारिल्लें आसा. हो समोर दिसण्याक येता होली क्रॉस श्रायन फुलांचो खुरीस लागसार साकारप सुरू आशिल्लो फुटब्रिज. आमकां मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो पूल अंदाजे 56 मीटर लांबयेचो आसतलो. ह्या पुलाचे आगळे वेगळे खासियत जावन आसा लोकांक उंच सकयल येवपा खातीर लिफ्ट सेवा तशेंच एस्केलेटर सिस्टम सुद्दां कार्यरत आसतली. महामार्ग 66 बांबोळे ह्या मार्गाचेर सुरू आशिल्ल्या ह्या फुटब्रिजाक साउथ ईस्ट एशियन स्टायल स्टील फॅब्रिकेशन स्ट्रक्चर म्हूण वळखलें वता. अशा फुटब्रिजाक लिफ्ट आनी एस्केलेटर सारकी फॅसिलिटी आशिल्ल्या कारणान एक नवीन सिस्टम भोगूंक लोकांक आकर्शीत करतले हातूंत दुबाव ना. ह्या पुलाचो चडांत चड फायदो फुलांचो खुरीस हांगा भेट दिवणारे नेण्ट्या जाणट्यां बरोबरूच ह्या वाठारांत रावतल्या लोकांच्या मेळटलो. सगळ्यांत चड उपयोग करून घेतले ते म्हळ्यार लागसरचे नर्सिंग कॉलेज स्टुडंट्स, टिचर्स आनी पेरंट्स. तशेंच ह्युमन बिहेवियर हॉस्पिटलान यो वच करपी लोकांक तर खूपच सोयीचें आसतलें. सदांच फास्ट आनी कंटिन्युअस सुरू ट्रॅफिक मुवमेंट आशिल्लो हो रस्तो पार करतना ओलांडून पलतडी वतना लोकांचे बरेच हाल आनी जीव धोक्यांत घालपाचें संकश्ट उबें रावतालें. पूण ह्या फुटब्रिजा उपरांत हो गंभीर प्रश्न सुटावो जातलो हें नक्की. ह्या पुलाचें उरिल्लें काम वेगान आनी सुळसुळीत जावचें म्हूण मिलिटरी कॅम्प ते सिरदोन मजगतींतलो सर्वीस रोड